कोलवेचे तळ्याने कमळ फुलले लोक अजूनय तोखणाय करता ताची. जोस्फिनाचें कार्य तियात्र माचयेर सुमार 50 वर्सां चड आसा आनी 50 वर्सां चड आसलेल्या कारणान ताच्या इतिहासानूय जायत्यो घडण्यो घडलेल्यो आसात. तरी पूण एक फॉर्मेलिटी कशी थोडक्यानूच हांव जोस्फिना बाय हाचे हाची हाची थोडक्यान माहिती तुमचे मुखार दिता. तुमी जाणा आमी ल्हानूच आसतना ताची कांतारां दुयेंतां आयकताली आनी म्हजे तियात्र तें नाचलां. संवसारान आसतना तियात्र आमी दुबय सगळ्या गांवांनी भोंवली आनीक ताणें बरी पार्ट करून सगळ्यांची काळजां जिखून घेतलेली आसात. जोस्फीन हाची दुयेंतां जेन्ना ज्युनियर रोड आनी तें दुयेंत म्हणटाले तेन्ना इतली ताची दुयेंतां कोडेकान वयताली, रिपीट वयताली. देखून आयज आमकां खुशालकाय भोगता हे ताचे बर्थडे दिसाक ते बऱ्यांतले बरे आर्टिस्ट म्हणून आमी ताका विजून काडून आयज तुमच्या सोबे माजार हाडला. आनी ताच्या पुतान बाब आरविंदान ताच्या उगडासाक तियात्र अकादमीक एक इनाम भेटयलो आसा. हांव आरविंदाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा, ताणें आपले मामेच्या उगडासाक आयज हो आमचो तियात्र अकादमी वर्साच्या वर्साक ऊंच सोदतल्या भुरग्यांक आपकामी भुरग्यांक हाका हो इनाम भेटयलो आसा. हांव ताका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आयच्या दिसाचें बर्थडे कर 16 वर्सांचें हाकाय फुलां चड आवडटा. ताच्या गार्डनान जायतीं फुलां आसा. ह्या बर्थडे गालाचेर आयज उलोवप करपाक ताच्या जिविता वयर कितेंय तरी सांगपाक आमचे मदें आसा आमचे पयले प्रेजिडंट टीएलजीचे श्री तमाझीन कार्दोस हांकां उलो मारता. हांगासर येवन ताचे वयर दोन दर सांगो. आयच्या ह्या सोबीतच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे आदले चीफ मिनिस्टर, आदले MP आनी आमदार बाब चर्चिल आलेमांव, मानाचे सोयरे टोणी बाब, एंटनी बार्बोजा बाब, आयचे बर्थडे गर्ल जाका लागून आयज आमी हांगासर सगळे एकठांवल्ले आसात बाय जोस्फिना डायस, तियात्र अकादेमीचो अध्यक्ष मिनीन बाब फेर्नांदीस, सेक्रेटरी सुरेश दिवकर, तशेंच हांगासर एकटोल्ल्या म्हज्या भावा आनी भयणांनो. जोस्फिनाचेर दोन उतरां उलोवचीं म्हणून म्हाका मागलें तेन्ना दोन उतरां म्हणल्यार कितलीं उतरां उलोवचीं, कित्याक जोस्फिनाचें कार्य तियात्र माचयेर सुमार 50 वर्सां चड आसा आनी 50 वर्सां चड आसलेल्या कारणान ताच्या इतिहासानूय जायत्यो घडण्यो घडलेल्यो आसात. तरी पूण एक फॉर्मेलिटी कशी थोडक्यानूच हांव जोस्फिना बाय हाचे हाची हाची थोडक्यान माहिती तुमचे मुखार दिता. तुमी जाणा जोस्फिन डायस फाटल्या 10-15 वर्सांक तें ना, पूण त्या फाटल्या वर्सांनी तें तियात्र माचयेर एक अकण कलाकार आसलें आनी चडशे तियात्र ते नासतना जायनासले, कित्याक ताणें तियात्र माचयेक आपल्या कार्यांतल्यान बऱ्यांतलें बरें योगदान दिल्लें आसा. ताचो जल्म आयच्या दिसा 1948 वर्सा म्हळ्यार 75 वर्सां आदीं जालोलो. दुसऱ्या उतरांनी तें पुर्तुगेजाच्या गार्डनान किल्लल्लें झाड. पूण जो ताणें आपणाच्या कार्यान तियात्र पळयणाऱ्यांक दिपकायले तो काळ म्हटल्यार आमच्या भारत देसाचो 1961 वर्सा उपरांत. तें एका बरयणाराच्या घराब्यान जल्मल्लें आनी म्हाका दिसता ही ताका एक बरी संदी मेळ्ळी आपलें कार्य फुडें व्हरपाक. तें एक वर्सटायल एक्टर. तें भुमिका करतना ती भुमिका मागीर दुखी जावं सुखी जावं सगल्या भुमिकांनी तें भोव फिशालपणी आपलें काम केलां. तें गावपी आनी त्याच परी हांव नको तें तियात्र माचयेर आसतना तशें आसलें वो तियात्र माचयेर हें काम सोंपल्या उपरांत तशें जालां. आतां धर्मीक वाटेनूय तें आपलें योगदान दिता. भोव थोडे तियात्रिस्ट धर्मीक योगदान दिवपाक फाटीं आसता, पूण जोस्फीन डायस म्हाका दिसता ताका तुमी क्लॅप मारचे, कित्याक ताणें निमणी देवाची सर्वीस करून फुडें सरलें. ताचें शिक्षण होली स्पिरीट इन्स्टिट्यूट मारगांव हे शाळेंत जालें आनी शाळेनूच आसतना भुरग्यापणारूच ताका भुमिका करपाची गावपाची संवय जाली आनी त्या वरवीं तें वाडत गेलें. 1962 वर्सा ताचो बापूय कासियानो the Costa हो एक बरयणार आसलो. ताणें एक तियात्र बरयलो. त्या तियात्राचें नांव आसलें ती म्हजी माय. तो आपली धूव इस्कॉलान एक्टींग करता गायता ही कला ताच्या आंगान आसा म्हणून ताका भरपूर माहिती आसली, देखून ताणें जोस्फिनाक ती म्हजी माय ह्या तियात्रांत भाग घेवंक संदी दिली आनी हे संदीचो जोस्फिनान बेस बरो फायदो काडलो. कित्याक जें कितें त्या तियात्रान ताणें केलें तातूंत लोकांची ताका खूब शाबासकी फावो जाली. ताच्या बापायन दुसरो तियात्र बरयलो जाचें नांव भिरांकूळ. जोस्फिनाक ह्याय तियात्रान भाग दिलो, भाग घेवंक संदी दिली आनी ह्या तियात्रानूय जोस्फीन खूब पोरजोडलें आनी त्या खातीर जोस्फिनान त्या उपरांत आनी फाटीं पडोवंक ना. तें तियात्र माचयेर फुडें चलत गेलें. ताच्या बापायन ताका आपलो सगळो सहकार दिलो, कित्याक त्या काळार तुमी जाणा चेडवांक माचयेर धाडपाक आवय बापूय कितले फाटीं आसले ते. आनी त्या पासत हांव जाल्यार म्हणटा, कित्याक भोव थोडे बापायनी आपल्या धुवांक पुतांक दिताले. पुतांनी कितेंय करूं येता, नो प्रोब्लेम, पूण धुयेन कांय करूंक जायना, देखून तियेन वचपाचें न्हू. ही आमची अशीर मनाची जी विचार आसले त्या काळार, तेका लागून जायत्या चेडवांक भुरग्या तरणाट्या भुरग्यांक माचयेर वचोंक मेळनासलें त्या खातीर. पूण तरी पूण ताच्या बापायन त्या काळार जोस्फिनाक माचयेर वचपाक परवानगी दिली आनी त्या खातीर हांव जाल्यार म्हणटा हांव ताका मेळोंक ना, ताचें हांवें बरयल्लें जबरशें कांय वाचूंक ना. तो प्रोग्रेसीव मायंडेड फादर जावन आसलो हातूंत दुबाव ना. आनी जें उत्तेजन जो सहकार ताच्या बापायन ताका दिलो ताकाच लागून तें तियात्र माचयेर दिसान दीस परजळीत जावन गेलें. त्या उपरांत आंतोन सिफोरियानो हो एक आदल्या काळायलो त्या काळायलो बरो कलाकार, ताच्या तियात्रान जोस्फिनाक ताणें भाग घेवंक संदी दिली. जोस्फीन जे जे सुवातेर ताका भाग घेवपाक ऑपोर्च्युनिटी मेवली ते ते सुवातेर तें पोरजळ्ळें, तियात्र पळयणाऱ्याची शाबासकी जोडून घेतली. त्या उपरांत तियात्र माचयेचो बऱ्यांतलो बरो आर्टिस्ट मिंगेल रॉड. आतांच्या भुरग्यांनी ताका पळोवंक नासतलें, पूण केन्नाय तुमी ताची कांतारां रेडियाचेर आयकतात आसतली. हो तियात्रीस त्या काळार एम्बॉयर म्हणल्यार जातालो. जशे परी एम्बॉयराक ह्या काळार लोक जातालो तो त्या काळार मिंगेल रॉडाक जातालो. ताचे तियात्र वजनातीक आसताले, ताचीं गितां कांतारां बेस बरीं आसतालीं. मुद्दम केन्नाय तुमी रेडियाचेर येता ती मिंगेल रॉडाचीं कांतारां आयकात आनी ताचीं घोडपां पळयात. त्या घोडपांचेर तुमी विचार केलो जाल्यार आयच्या काळार तियात्र मळार 5% पासून घडपी ना जसले त्या काळार आसलो. तो आमचो मिंगेल रॉड आसलो, जावं यंग मिनेजीस आसलो, आलेसीन दे कांदोली आसलो, नेल्सन आसलो, आरिस्तिदीस डायस आसलो. ह्या असले घडपी आयज आमच्या पालकार ना. ताच्या मिंगेल रॉडाच्या दिलोलें उतर, लेमडो सांतान, पोब्री फिदाल्ग ह्या तियात्रांनी ताणें भाग घेतला. आनी त्या काळार मिंगेल रॉडाच्या तियात्रान कोणें नाचप म्हणल्यार त्या मनशाक भोव व्हड मान आसा अशें जातालें. तेच परी सियाल वारीस, सियाल वारीसाचें तुमी खूब जाणांनी आयकलां, कित्याक सियाल वारीस मिंगेल रॉड खूब आदीं मेलो. सियाल वारीस जेन्ना आयलो तेन्ना फिल्मां बाल्मां आमचीं काडपाक लागले, सो ताका लागून सियाल वारीस आमच्या दोळ्यां समोर आसा. ह्याय महान कलाकारान जोस्फिनाक आपल्या तियात्रांनी भाग घेवन विंचून काडले. रीण, दुरीग, सांत आंतोन ह्या तियात्रांनी ताणें भाग घेतला. आनी तेच परी आनीक एक तियात्रीस जाणें तियात्र माची अदीक करून गितां न्हू पूण दाखोवण ज्यो जाता त्यो व्हडा दर्ज्यार व्हरपाचें कार्य केलें तो म्हटल्यार प्रेमकुमार. ह्या प्रेमकुमाराच्या तियात्रान जशें पळय वावराडी, मोर्तीकार, अर्दी बाकरी, काकूत ह्या तियात्राचे गाजलेले त्या काळार तातूंतय जोस्फिनान काम केलां. हो पळय मोर्तीकार तियात्र हा, हो तियात्र आमच्या गांवान इगोर्जेच्या आदार इस्कॉलाच्या आदाराक म्हणून हाडलेलो आनी तुजो पातकूर तेन्ना आल्बिटो वाज. तेणें प्रेमकुमाराक सांगलें, हांव भुरगो तेन्ना, तोमाजीना एक कांतार म्हणून तुज्या तियात्रान. हांव खोशी प्रेमकुमाराच्या तियात्रान कांतार म्हणटा म्हणटकूच धाकटुलो एक नवें कांतार घडलें गेलो. आपणाक पयलीं दाखय म्हटलेलें, ते रावताले कानोळीच. कितले पावटी ताका मेवंक मेवंक गेलो तो मेवच ना. म्हाका दिसलें हांव वचना जाल्यार अदीक बरो म्हणून. पूण आमचो पातकर म्हणालो ना तूं वच, आपूण पळयताले. म्हापशां गेलो, म्हापशां तियात्र पयलो तियात्र तेजो. म्हापशां गेलो, म्हापशां थिंगा पळय जाल्यार आलेक्स मिस्त्री सोल्फां काडटालो. आतां ना तो आमचे मदें. तेणें म्हाजी सोल्फां काडली आनी तें काडटाना आमचो प्रेमकुमार भितर सरलो. आं तूं रे तमाजीन काडदोस? हांवें म्हणलें वय. मातशें म्हणून दाखय पळोवया. हांव म्हणटा म्हणलें आनी म्हाज्या कांतार अशें जालें, जा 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 आरे जा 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 तुका जाय जाल्यार काजार जा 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 आरे जा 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 काजार जातोच कोमयांक आपोवंक जाय बा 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 कोमयो बा बा बा. परत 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 म्हणा कितें घेवन येयला रे म्हणा जा जा जा. म्हाज्या आंगान जी उमेद आसली त्या त्याच खिणान देंवली आनी गेलो. हे सेंटेन्स मारलें आनी गेलो. आलेक्स मिस्त्री म्हणालो, चेड्या म्हणालो, तूं सितीच जायना काय, तुजें कांतार एकदम बरें आसा. तेजें तशेंच म्हळां, तेजी चिंतना खंय आसली देव जाणा, तुका म्हणच्या पारा म्हणून गेलो तो. जालें, 5वो पड्डो जाल्या उपरांत म्हाजें कांतार आनी एकूय कांतार रिपीट जावंक ना. तेच्या आदीं हांवें कांतार म्हणना फुडें लोकांक, आतांच तुमी आसल्या न्हू पूण फुडें पयशे आनी खूब हांसोंक येता तें सोड, पूण लोकांनी म्हाका दुसरे फावटी हाडलो, तिसरे फावटी हाडलो आनी हांव इतलो खोशी. तेन्ना प्रेमकुमार भितर, हांव भितर सरना फुडें म्हाका हेंग मारली आनी खरेंच बरें कांतार म्हणालो. जांग म्हणलें, शेकीमेत बरें म्हणलें. दुसरे दिसा मारगांव तियात्र, हांव इंटर सायन्स करतालो. हांवें चिंतलें आनी तेन्ना हें ना तियात्र कॉमेस जातालो 10:30 11, 2 अडेज काबार जातालो, 3 वरांचेर लोक घरा पावताले. म्हाका म्हणलें येवपाचें ना. आतां मारगांव गेलो आनी तेन्ना पूल बा कांय ना, हांव लिपोन रावलो आनी गेलो ना. आनी खरेपणी हांव तर तेन्ना गेलां मारगांव, म्हापशेचो लोक तर इतलो उमेदीचो आसलो, मारगांवचो लोक अदीक उमेदीचो आसपाचो आनी हांव म्हाजी इंटर सायन्स पासून करपाक पावचो नासलो. तें चिंतून हांवें म्हणलें नाका, आमी प्रोफेशनल तियात्रान वयचें न्हय, पूण आमचें कार्य कितें आहा तें तियात्रान करचें. हें सांगपाचें कारण ह्या महान प्रेम कुमाराच्या तियात्रांनी, कित्याक ताच्या तियात्रांनी मोर्तीकारानूच इतल्यो सिनी आसल्यो. पयलेच फावटी ताणें मनीस मोटरसायकलीर धांवता तें दाखयल्लें, जोसफिनाक उगडास आसतलो. सो ते भाशेचो कलाकार आच्याय कलाकारान आच्याय तियात्रान जोसफिना मायेन वांटो घेतलेलो आसा. त्या उपरांत नेल्सन आफोन्स, नेल्सन आफोन्सान जायते तियात्र बरयले, पूण ताचे 2 तियात्र जे गाजले ते म्हणल्यार डायवर्स आनी दया आनी सॉरी आरिस्टिदीस आरिस्टिदीस डायस. ह्या दोनूय तियात्रांनी ताणें कार्य केल्लें आसा. जासिंत वाज ताचे तियात्र व्हडल्या दर्जाचे आसनासले, पूण लोकांक सातीस्फासांव दिताले, जशे परी कुन्याद माना, बॉम्बे डेको ह्या तियात्रांनी ताणें वांटो घेतला. जॉन क्लारो हाचो हाचें हाचो तियात्र पुर्तुगेज कॉलवन जो संवसारभर गाजलो म्हणल्यार फूट जावची ना. कामील वटले 23 वर्सां ह्याय तियात्रांनी ताणें फामाद तियात्र ताणें भाग घेतलेलो आसा. एम बोयाचे एकूच काजार, मोग काजार डायवर्स ह्या तियात्रांनी भाग घेतला ताणें, पूण हांव नको एकूच रस्तो ह्या तियात्रान म्हाका खंय मेवलें ना जातलें. एनिवे एकूच रस्तो जर घेतला जाल्यार डेफिनेटली आं चिंतना जाली स्वप्नां हय. त्या शिवाय Mike Mehta, Anil Kumar, Wilson Mazare, Rico Rod, Minin Nembandar आतांच म्हणटालो ह्या ह्या डायरेक्टरांच्या आनी जायत्या डायरेक्टरांनी तियात्रांनी ताणें वांटो घेतला. तारवटी हो तियात्र जोसफिनान डायरेक्ट केला, एकूच तियात्र ताणें डायरेक्ट केला म्हणटा तो तारवटी. ताणें धर्मीक तियात्रांनी भाग घेतलेलो आसा. हो तो मनीस, जेजू मेलो, विया दोलोराज हे म्हाका दिसता चडशे सांताक्रूज पॅशन प्लेज म्हणून दाखयल्ले ह्या तातूंतय ताणें भाग घेतलेलो आसा. आनी अशें थिएटरांनी जें कार्य केलां तें भोव उंचा मोलाचें आसा. तूं जर पळयशी, तुमी जर पळयशात नदर मारशात, ज्या तियात्रान ताणें भाग घेतला ते तियात्र सगळे तियात्र माचयेर आनी तियात्राच्या इतिहासान जिवे उरपा सारके. त्या तियात्रांनी तियात्राचो दर्जो वयर काडला आनी त्या खातीर हांव म्हणटा त्या तियात्रांनी भाग घेवन जोसफीन बायन तियात्राचो दर्जो वयर काडूंक आपलोय आदार दिलो आसा. ते एक सिंगर कांतारांय गायता, सुमार 70 ऑडियो आल्बम्स हातूंत ताणें भाग घेतला आनी आपणाचो स्वताचो परदेशी हो आल्बम निर्माण केला. आतांच मिनीन बाब सांगतालो ज्युनियर लॉर्डा सांगाता तें दुयेटां म्हणटा तेन्ना तुमी खूब जाणांनी पळयलें आसतली तांची दुयेटां. तीं दुयेटां एकेच भाशेची आसली, एकेच भाशेची म्हणटाना लोकांक आवडटी. ज्युनियर लॉर्डाचें घोडपूय आपल्या बापाय भाशेन आनी तातूंत ताका जोसफिनाचो सांगात मेळोन ताणें जीं दुयेटां घातलीं गायलीं तीं जावं ती प्रोफेशनल त्या तियात्र माचयेर, जावं त्यो ऑडियो आल्बमाचेर ओ जावं आनीक खंय, खरेंच आमच्या मनान गोट उरपा सारकी जावन आसा. ताणें विसिडीस, हालींच्या काळार कोण विसिडीस काडिना, पूण तें जेन्ना फामाद आसलें तेन्ना विसिडी निकत्योच तयार जाताल्यो. त्या विसिडींनी ताणें जायत्या भासांच्यो भुमिका केल्या. ताणें तियात्र माचयेर फकत गोंयांतूच वावर करूंक ना, ताणें गोंया भायर जशें सावंतवाडी, मालवण, पुना, बॉम्बे, कारवार, बेंगलोर ह्या सगळ्या वाठारान ताणें तियात्र दाखयल्ले, तियात्रान गाजलेले आसा. तेच परी Gulf countries Kuwait, Bahrain, Dubai, Abu Dhabi, Muscat हांगासरूय ताणें तियात्र दाखोवन थंयसरल्या गोंयकारांक दादोशी केल्ले आसा. ह्या ताच्या लांब कार्याक लागून तुमी जाणा जायात त्या काळार आयज जशी तियात्र अकादेमी आहा, दालगाद कोंकणी अकादेमी आहा, जायत्यो संस्था आसा आनी ह्यो संस्था आयज कलाकारांक एवॉर्ड दिता. आतांच पळय जोशुआ इतल्या भुरग्यापणार ताका आयज एवॉर्ड फावो जाता. त्या काळार भुरग्यांक तर एवॉर्ड नासलेच, जाणट्या कलाकारांक पर्यान एक एवॉर्ड मेळप नासलोच, कित्याक एवॉर्ड दिवप्यो संस्था नासल्यो. पूण जेन्ना आतां हालींच्या काळांत जरी इतलें आसोन जरी तें बाग बाय जोस्फिनाक मेळ्ळें ना तरी पूण आतांच्या काळार तेका ताच्या कार्याक लागून जायत्या संस्थांनी फेलिसिटेट केलां, एवॉर्ड दिल्या. सोशल वेलफेअर असोसिएशन सांताक्रूज हांणी ताका फेलिसिटेट केलां. सेगून बायलो एसोसिएशन हाणें ताका एवॉर्ड दिला. Cortalim sports and cultural club हांणी ताका एवॉर्ड दिल्लो आसा. कुईट गोवन्स तांणी ताका एवॉर्ड दिल्लो आसा. कला अकादेमी ऑफ गोवा 2002 वर्सा तियात्र डे समारंभ त्या वेळार ताका एवॉर्ड दिल्लो आसा. आनी doctor Jack de Sequeira life time achievement award 2011 ताका फावो जाल्लो आसा. त्या खातीर हांव म्हणटा जरी त्या काळार एवॉर्ड नासले तरी पूण ताची जेन्ना तियात्र माचयेली वेळ सोंपलो तरी पूण लोकांनी ताणें केल्ल्या कार्याचो उगडास करूंक फाटीं रावले ना आनी इतल्या संस्थांनी ताका मान आनी आबरू दिलो. 50 वर्सां contribution to the tiatr stage is not a joke. आनी ही 50 वर्सां त्या काळार जाणा जाल्यार तुमी आतां पूण आतांचे डायरेक्टर कॉस्ट्यूम करता तेन्ना कॉस्ट्यूम पणी करपाक पयशे दिता. आतांचे डायरेक्टर दिता म्हण आयकलां हांव नको, पूण आमी जेन्ना करता तेन्ना दिता. त्या काळार कोण दिनासलो. तिणें आपल्या बोल्सांतले पयशे घालून कॉस्ट्यूम तयार करचें पडटालें. आनी इतलें आसून तें आसोन पर्यंत जें कितें एका तियात्रा फाटल्यान तांकां थोडेशें मेळटालें. हांव सांगता म्हाज्या उगडासान जेन्ना हांव तियात्र करतालो तेन्ना एम बॉयर आसलो तो 300 रुपया घेतालो. That was the highest. उरलेले लोक 50 रुपया, 70 रुपया आनी हे भाशेन जोस्फिनानूय आपले दीस काडलेले आसा. तरी पूण हांव ना म्हणना त्या काळार सगळें सवाय आसलें, पूण 50 रुपया आनी 70 आनी 5 आनी 100 रुपया घेवन तांणी कॉस्ट्यूम करून तियात्र माचयेर येवप हें एक व्हड कार्य जावन आसलें. आनी त्या खातीर आमी जोस्फिनाक वेगळे नदरेन पळोवपाक जाय, कित्याक दुडवांचें पळयनासतना ताणें आपली सेवा तियात्र माचयेर दिल्ली आसा. हांव जाल्यार म्हणटा ताच्या जिविताचेर दोगाल मारली तर कोणें जाल्यार तें एक नमुनो आसा आयच्या तियात्रिस्तांनी. आयच्या तियात्रिस्तांनी ताची देख घेवपाक जाय. तुमी पयले आसतले आयचे तियात्रिस्त 2-4 वर्सां जाता म्हणसर घरां बरां बांदतात. तांकां फुटलेले नोये घालपाक पडयान आदार नासलो. ही परिस्थिती आसली तियात्रिस्तांची. तरी पूण तांणी प्रामाणीकपणी तियात्राची सेवा केल्या, तियात्राक वयर काडला आनी आपणाचें नांव नांवलौकीक केलां. हांव जोस्फिन बायक लांब आंक आवक आवडेता. हांव जाणा तियात्राचे माचयेर केन्नाय चडचें, ल्हान कितें करचें, कित्याक ती संवय आसो न्ही, पूण तुवें जो धर्मीक वावर इगर्जेन सुरू केला तो फुडें व्हर. संवसारान तुका तियात्र पळयनात आनी शाबासकी दिल्या त्या उपरांत वयर तुका देव शाबासकी दितलो अशें जावं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. तमाजीन बाब फुडें या. एक जोस्फिनाच्या वयर गीत तयार केल्लें आसा, ल्हानशें गीत, तें आतां तुमकां आमी आयकोंक दिता. दिसो मारतारीख 19 जावन आसली जुलायाची 1940 आनी ह्या वर्साक जल्मली कासियानो मारिया सांता तशेंच सगल्यांच्याच मोगाची कोलवेच्या तळ्याने कमळ फुललें लोक अजूनय तोखणाय करता ताची. जेन्ना आमी ल्हान आसलीं 5-7 वर्सां उरलो बेकार ल्हानूचपणी तियात्रान नाचोन पयशे माय लागीं हाडूंक बाजार पायन एक तियात्र बरयलो तुका पळोवन लोक अजाप जालो साबार सिडी सिल्वानातून सुप्रियानाच्या तियात्रान तातले माय तूं आसली जाल्यार हांव तांचे उपकार आठयता वयलीक आमची वेली पालका. तेन्नाच्यान तूं सुरू जालें प्रोफेशनल तियात्रान नाचपाक तियात्र नाचोन मडगांवां पावतकूच गार्डनान न्हिदो थोडो वेळ सारपाक तुज्या विनान जुली फेल्सी रोमटनी सुदा एंटनी सिल्वा पारो करपाक कॉन्सेप्शनाक गलपी सदांच म्हणून भुरग्यां दोनी जात हांव आसा राखपाक. उपरांत तूं काजार जालें सादो पूण बरो बांदू मुय मोगान तुमी चलो लोक तुज्या जाई पळोवन एकूण देवान तुमकां बाबा दिलो आरबीन म्हटल्यार वखोतात सगळो तांणी सांगातीन विचून काडलें घराची राणी मारिना फूल तांणी सांगातीन विचून काडलें घराची राणी मारिना फूल. आयज तूं खुशाल आसा देवान तुका जायतेंच दिलां तूं तुजो बिल्डर सून ऑफिसर रेस्पेद तुका दिवन मारतात पावलां जायतीं वर्सां देवाच्या मोळ्यान फाव करून तुका फावो जाला लेजा मारी युकेरिस्टीक मिनिस्टर कॅरिस्मॅटीक जोम्यान तूं वावुरला. 5 वर्सां भरता दीस आयज तुज्या जल्माचो काल ते काळजान उपकार आठवयता तियात्र अकादमी गोवाचो जोस्फीन डायस पुरस्काराच्या नवे कलाकारांक मेवचो सर्गीच्या देवा बापा सगल्यांचेर आशिर्वाद घालचो आयचो मनीस मुखेल सोयरो तसोच दिनवास आठयता सगल्यांचो. कांताराक तुमी क्लॅप मारल्या पूण कांतार कोणें म्हटलां तें खबर आसा कोणा? हय, जोस्फिनाचो भाव जोकी हाणें हे कांतार घडला आनी म्हटलां. आनी हो ट्यून कोणाचो तो खबर आसा तुमकां? 2 प्रश्न प्रायज ना आन्सर दितले. हो ट्यून ज्युनियर रॉड हाचो. तर फुडें आतां आमी बर्थडेयाची केक काततले आनी बर्थडे सांगूय म्हणटले, तुमी आमकां सांगात दिवचो. जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो, आसन केडोन सदां सारचो. जल्माचो दीस तुजो. सगळ्यांनी बसचें, हे केकीचो कुडको तुमकां मेवचो ना कित्याक तुमी खाल्ला. हांव पयली सुवातेर देवाक आर्गां दिता. इतल्या वर्सां पासून देवान म्हाका राखलां, सांबाळलां आनी आयज तुमचे मदें कोत हांगासर उबें केलां. आयच्या दिसाक आमच्या सोळाऱ्याक आमचो हे माचयेर आशिल्ल्यांक सगल्यांक हांव नांव आनी घेना कित्याक टायम आहा, म्हाका कांतार म्हणूंक जाय तुमकां दाखोवपाक. त्या पासत हांव शॉर्ट अँड स्वीट करता. आयच्या दिसाक हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या माचयेर आसलेल्या मनशांक सगल्यांक आनी तशेंच आमच्या ओदी करून आमचो मिनिंद्या आमचो बांदार तो ताणें आमकां तो आमचो अकादमीचो प्रेसिडेंट ताणें जायतो आमकां आदार दिला ह्या म्हज्या पुताक. दुसरें म्हणत जाल्यार तुमकां सगल्यांक तियात्र मोग्यांक, आमचे फामिलीक, इश्टांक आनी सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव म्हणटा की म्हज्या पुताक मिनिंद्या बांद्राचो तुमी आयकलां तियात्र नाचला म्हणून, संवसारान आसतना दियात, पूण म्हज्या पुतान हांव संवसारान आसतनाच म्हाका दिला म्हणून तेकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज हे हो पुरस्कार म्हज्या पुतान दिला तो कोंकणी भाशेचे मोगाक लागून. जेन्ना आपल्या आवयन इतले वर्सां कोंकणी माचयेर काम केल्ल्या खातीर. तेसो तेजो डॅडी बरयना, तोय कोंकणी बरयतालो हेय खातीर. आनी ल्हान आसतना तेका मोग आहा तो जायते 2 3 4 तियात्र नासला. दुसरे भुरग्यांक वयर काडपाक जे वयर सरपाची भुरगीं ल्हान भुरगीं आतां तेमान आयज हो आमचो जोशुआ हे भाशेन दुसऱ्या भुरग्यांनी ह्या तियात्र माचयेर येवन बरें नांव जोडूं, आमची कोंकणी मास कोंकानी सांबाळूं, माची सदांच व्हडल्या व्हडल्या गांवांनी जाय त्या संवसाराक ते फांकारूं आनी एक व्हड मनीस जावं. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. कितली दयाळ मोगाळ कर संवसारी, उपकारताली करतली उपकारी, सांबाळूंक जाणा आपली जबाबदारी, ती दुसरी न्हय पूण तीच ती वस्तरी. कितलो सादो तिचो स्वभाव, काडूंक तुका मेवचो ना. देव बरें करूं जोस्फिन बाय, तुज्या ताळ्यान स्वारीक ताळ्यान तुवें गीत गायलें, पूण हें गीत घडपी हांव जावन आसा.